हॅलो गोवन फ्रेंड्स, आवाज सिंपल चटणी करपाक शिकयता आमी. डोसा बरोबर, इडली बरोबर बी आमचे केरळांची चटणी करता पळय न्ही, कोकोनट चटणी. ती चटणी व्हेरी सिंपल रेसिपी. ताका लागून हांवें हांगा ग्रेटेड कोकोनट घेतला. कोकोनट आसा हे, आनी थोडे, सामके थोडे इतलेच आमी हे घेवपाचे, ओनियन घेवपाचे. आनी हांवें हांगासर मिरची घेतल्या, रेड चिली आसा पळय न्ही ते घेतला. हे ना जाल्यार तुमचे कडेन तुमकां रेड चिली पावडर यूज करपाक मेळटा. एक हाफ स्पून घेवपाचे. हांव मातशी तिखी खाता हांगासर, म्हणून आमकां तीख चड म्हणजे चड लागता म्हणून हांवें चड चिलीज घेतला. प्लस हे पळय मीठ हे, आनी करी पत्ता जाय हांगा मातशे 2 दाणे घेतल्या पळय हांवें, 2 नाल्यार 3 जितले घेता तितले टेस्टी जाता. सो चटणी करपाक फक्त हे 4च इनग्रेडियंट्स जाय, म्हणजे कोकोनट जाय, थोडे ऑनियन स्लायस केल्ले आसा, चिली ना जाल्यार चिली पावडर घे, मीठ जाय आपल्या टेस्ट कसो तसो घेवपा जाय, आनी एक करीपत्ता घेवपा जाय. हे सगळे घेवन आमी बरोबर थोडे उदक ओतून ग्रायंड करपा जाय, सामकें पेस्ट करूंक जाय ग्रायंड. आनी जर आमकां जाय जाल्यार हेतून थोडे आमटन आसा पळय न्ही, थोडो धाकटुलो सामको ल्हानसो पीस घालपाक मेळटा, ना जाल्यार सुद्दां चलता. ओके, तर हांव ग्रायंड करून हाडटा. पयलें आतां हांवें हें पळय सगळें वांटून हाडलें मिक्सराचेर, मिक्सी ग्रायंडराचेर घेवन हांवें हे जे दाखयल्ले पळय न्ही, कोकोनट आनी चिलीज, रेड चिलीज, थोडे ओनियनाचे पीसेस आनी करपील आनी थोडे मीठ, हे सगळें मिक्स केलां. आनी हांवें हे पळय हे कन्सिस्टन्सी म्हाजे पळय आसा न्ही, सो अकॉर्डिंगली तुमकां कितले जाड जाय, कितले पातळ जाय चटणी, तर ताच्या बरोबर तुमी हे करपाक जाय, अकॉर्डिंगली तुमी हे करपाक जाय. ओके, म्हाजें आतां हे इतली कन्सिस्टन्सी घेतल्या हांवें. आतां हे सगळें वांटून हांवें बावलान घालून दवरलां. आनी लास्ट हितून फोडणी मारपाची. फोडणी मारतकीर मारली काय मागीर हे बावलान ती फोडणी ओतोवपाची. आय विल शो यू. ओके, हे पळय आतां फोडणी मारपाक हांवें सासवां घेतल्या, आनी मेथीचे दाणे आसा पळय थोडे, मेथी ते घेतले थोडे, 2 रेड चिलीज घेतल्या आनी करपील घेतला. हे घेवन जालें काय आमी पॅन दवरपाचें. हे पळय पॅन दवरला, तातूंत हांवें कितें केलां, कोकोनट ऑयल घातला. कोकोनट ऑयल घालतकीर आमी तितून सासवां, मेथीचे दाणे, ताचे नंतर सासवां फुटले काय मेथीचे दाणे घालपाचे. मेथीचे दाणे घातले काय मागीर रेड चिलीज घालपाचे आनी लास्ट करपील घालपाचे. ओके, आतां सासवां घातली, ताच्या बरोबरच हांवें मेथी घातल्या. फुटले काय मागीर आमी लो फ्लेमीचेर दवर आमी करात. पळय चिलीज घालता हे पळय, आनी लास्ट करपील. हांवें जे हे केलां न्ही, फोडणी मारल्या ते पळय, हे चटणीन अशें ओतोवपाचें. अशें ओतोवपाचें. सोंपली आमची रेसिपी, इतलीच आसा. जाली आमची चटणी तयार जाली, आनी कांयच दुसरें करपाचें ना. व्हेरी सिंपल. डोसा बरोबर खावंक मेळटा, इडली बरोबर खावपाक मेळटा, आनी आमकां चपाती जर केली न्ही, चपाती बरोबरूय खावपाक मेळटा. व्हेरी सिंपल टू मेक. इतलेंच आसा. दिस इज केरला स्पेशल, कितें म्हणटा, रेस्टॉरंट स्टायल कोकोनट चटणी. ओके, बाय गाईज, सी यू विथ द नेक्स्ट व्हिडिओ. लाईक जाले काय व्हिडिओ लाईक करात, सबस्क्राईब करात, कमेंटूय करा, घरा करात, आनी कमेंट करून सांगा कशी लागली का म्हणून. ओके, बाय.